कोण येतं मग शिवून येते कलर करून हे करूया कॉपी लावूया सेपरेट फोटो घेवपा पडटा व्हिडिओ येवपाना भितर घेतली हे चूप रावन किडी पळय कशी आता ते पुढे फुडी घाल फुडी वच फुडी वच मेळटा आमचे सकल हाँ ठीक है था परमिशन दिता गव्हर्मेंट हे ओपा उदक फिल्टर डावन दिता लोक ओपा फिल्टर डावन दिता हेका हेका डायरेक्ट सोडलं मरे न्ही हे कितें आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदला पयशे खाता आसतलो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हे पळय मरे डायरेक्ट पळय अमर पळय हे पळय 1% आनी पयर येवन आमदाराचे कोण कोण उलोवन गेल्ले हे वास्तवस्थिती पळया मरे तेतूच भितर येवन पळोवपा आशिल्लें हे पळया मरे वास्तवस्थिती पळया उलयता वता उलयतना सगळे कडेन इन्स्पेक्शन करून पळोवन उलोवपाय आनी तो रस्ते बिस्ती केल्या ते आमदारान चकचकीत केल्या लास्ट घरा पर्यंत रस्ते केल्या हे पळय वनाल गे ओवपा वयता उदक तो तुवें आमी त्या दिसा हे केल्लें तुका 1% म्हणल्यार ते सायडी पळय 199% पळय सत्य आसा फूल जाता हे पळय आसा हे सगळे फूल जाता एक परमिशन दिता आनी चालू दिता हे कितें लोकांनी तूं गणपती वावच्या तीर्थ म्हणून उदक पिवपाचें 1 किलोमीटर थंय सकयल गणपती 1 किलोमीटर खंय 600 मिटर 600 मिटर हें गावपाचें आनी हांकां स्टे मेळटा रिपोर्ट दिवपाचो तुमी दिवपाचो आनी एक स्टे मेळटा हे कोर्टान येवन पळोवपाक जाय डायरेक्टर पंचायत कोर्टान आनी कोर्टाचेर येवन पळोवपाक आनी मागीर दिवपाक कसलीच ताका लायसन ना कांयच ना हेका फिगरी करपाक आनी 200 मागलेलें हेगे 900 सुमार युनिट हांगासर टील डेट पळय एनिमल हजबंड्रीचे कडेन एनओसी ना एनिमल हजबंड्रीने एनओसी दिवना ना एनिमल हजबंड्री एनओसी दिला हेका कांय ना हेजेर हेणें अप्लाय केल्ले आहा कशें वगैरे रावता आमकां खबर ना न्हू पूण ते डिपार्टमेंट पण हे दलदल जालें मरे कितें परमिशन कशी दिता हें डिपार्टमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदला आसतलो परमिशन दिलें तेन्ना लास्ट इयर पावसान सांगलें तेन्ना हेच पोल्युशन आहा कंट्रोल बोर्डा हें आसलेलें हे बाबू हे पुराय थंयसान वयता सकयल ते सगळं वाहन धरता टोटल आनी ते सांगता ते सारके पयशे दिले आनी दिले म्हणून कोणा म्हणत डॉक्टर सांगून ते आपल्या हांव म्हणटा एनिमल लागता तुमकां बेस्ट उडोवपाचो
बरं, मग? काय मागत ना कंपल्सरी येवपाय म्हणटा आमी येता सगळ्यांनी येवपाय काय म्हणटा तुम्ही सगळ्यांक दिला न्ही सगळ्यांकच एक दीस दवरा आयज तुमी काली पंचायत मंडळ जे आसा कश्टी हांगसर कित्याक येयल्ले? आमी येवपाचें कारण म्हणल्यार पयर आमी हांगा येवन सगळें इन्स्पेक्शन केल्लें आनी पयल्या भितर ते सगळे तो डुकरांचो जो वेस्ट आहा तो सगळो तेणें असो ओपन सोडलेलो आहा आनी तो ओपन सोडलेल्या कारणान सगळ्या लोकांक कश्टी गांवच्या सामक्यो दुर्गंधी पसरलेल्यो आसा आनी लोक सामके बेजार जावन आसात आनी आमकां अशें कळ्ळें की आज तो खंय तरी इलिगल कंपाउंडाचें कन्स्ट्रक्शन करपाचो आमकां कळटकीर आमी ताका आतां पळोवपाक म्हणून येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक आनी हांगा जे मामदार कलेक्टर हेचे जवळ जे कोण कन्सर्न आसा तेंच्यांनी हेचे अर्जंटली एक्शन घेवपाक जाय आनी गव्हर्मेंटानूय हेचे चड लक्ष घालपाची गरज आसा कित्याक हांगा लोकांक फाल्यां कितें रोग बी कितें जावपाची शक्यता आसा तेन्ना हेचे लक्ष घालचें गव्हर्मेंटान आमी एक टायमार समज चुकून खंय तर ताका कितें रॉंग एनओसी दिले आसतले पंचायतीन ना कळटा तेन्ना आमकां खंय तरी तेणें फसोवन पंचायतीक एनओसी घेतली पूण आयज आमी तेजे फूल एगेन्स्ट आसा आमकां ती एनओसी आमी ती रिवोक करपाक आमी लेटर केल्ले आसा सगळे आमी केल्ले आसा आमचे जे आमकां करपाक जाय तितले केल्ले आसा तरी सुद्दां तो एक दादागिरी केल्ल्या पासून करून ह्या कश्टी लोकांच्या सगळ्याक त्रास करता हे तेजे आमी सन्न करपाचे आनी आमी फुल्ली पंचायत बॉडी आसा आमी 7 पंच आसा आमी लोकां बरोबर रावतले आनी हेजो सामको एक असो निशेध करतले की हो बंद जायसर आमी हांगा निशेध करतले हांव सुरज नायक पंच कश्टी हे पिगरीक लागून आमी पयर एक सगळे गांवच्या लोकांनी प्रोटेस्ट म्हणून एक दिसाचो प्रोटेस्ट केल्लो आनी जे ऑथॉरिटी काडून दाखयले आमदार येयल्लो कलेक्टर येयल्लो आनी तेणी थंय सिच्युएशन हांगा सगळें पळोवन गेल्लें आनी तेणी आमकां रोखडें सांगलें की आमच्या गांवच्या लोकांनी सांगलें की आमकां चतुर्थी पयलीं जावपाक जाय जाल्यार आयज परत आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार हांगसर दुसरी कन्स्ट्रक्शन चालू आसा जेन्ना हें सगळें लिपयपाचो तो प्रयत्न करता हें आमी गांवचे लोक ताका करपाक दिवचिना तशेंच हें आयचें जें आसा हें लेटर आमी सगळे मामलेदार आमचे कलेक्टर सगळ्यांक दिवन येतले आनी हेजो सोल्युशन आमी बेगींतल्यान बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतलो आनी आमकां आमी सगळे पंचायत ही गांवची बरोबर आसतली. आज हांगसर काल आमी एक प्रोटेस्ट केल्लो कश्टी गांवच्या लोकांनी वीथ पंचायत आनी सगळे मेळून हांगसर एक प्रोटेस्ट केल्लो हें पिगरीचें तें वेस्ट हें नाला सोडटा आनी नालांच्यान आमच्या उपाव वता आनी आतां तरी पयलें काल तो प्रोटेस्ट जालो आनी कालच तो पिगरीचो फॉर्माचो ओनर हांगसर रिटेनिंग वॉल बांदपाचें काम करता ताका खंयच्यान पावर येता आनी ताका कोण बुशअप दिता कळना पळोवपाक गेल्यार हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन ताका ऑलरेडी पंचायतीन ताका डेमोलिशन दिल्लें आसा इलिगल कन्स्ट्रक्शनां तो आजुनूय करता म्हणल्यार ताका कोर्टाचो भंय ना पब्लिकाचो भंय ना पंचायतीचो भंय ना तो आपल्या खंयची पावर यूज करून करता पळय ना हांव स्पेशली हेल्था सांगूंक सोदतां आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान एनिमल हजबंड्री सांगूंक सोदतां टील डेट पंचायतीन तेगे ट्रेड लायसन्स रिवोक केल्लें आसा तुमी तेजेर कांयच एक्शन घेतलें ना हे गांवांत तरी कितें बरें वायट जालें तुमी येवन एक इन्स्पेक्शन करपाक जाय कित्याक हांगसर इतलो हो रॅब जमलो आसा डस्ट वेट्स जमलो आसा तो लोकांच्या जिवना खातीर भरपूर धोकादायक आसा आनी हेज्या आवाज हे चिखलाचो अमर तूं स्पेशली हांगसर हें घालून पळोवंक शकता कॅमेरा घालून पळोवंक शकता हे चिखलाचे पयल्या लोकांक जळार जावन मॉस्किटो जावन मलेरिया जावंक शकता डेंगू जावंक शकता आनी हो गांव आसता चड न्हू हार्डली एक 20 मिटरां घरां आसा ही पळोवपाक गेल्यार 20 मिटरां घरां ही हांगसर अशें वेस्ट सोडला रेब्या उदक सोडला आनी त्या भाटकाराक कांयच पडोन गेलें ना तो स्टे म्हणटा हें म्हणटा व्हडले व्हडले उलयता कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी एक डिमांड आसा पुलिसांनी हांगसर एक पुलीस स्टेशनार पंचायत आतां रिक्वेस्ट लेटर धाडटले पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर एक कोणी डेप्युटी करपाचो अशें पंचायती रिक्वेस्ट आसतलें पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसरलो कन्सर्न बीट गार्ड आहा तेणें वच दवरपाची हें कितें वेस्ट जाता तें कन्सर्न ऑथॉरिटीन आपल्यालो मनीस डेप्यूट करून हेजें इन्स्पेक्ट करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा आनी चड टायम घेनासतना आज सगळे ऑथॉरिटी लेटर पावतली तेणी इमिजिएटली हेजे तरी कारवाय करना जाल्यार हेजी परिणाम तरी गांवाचेर कितें इफेक्ट जालो जाल्यार गांवाचे इफेक्ट जातलो सगळी कारणीभूत आसतले कन्सर्न डिपार्टमेंट हेका फुल्ल पाठिंबा आमदार आमकां करीता कसलो सपोर्ट जाय तो आमदारा थ्रू मेळत आसा आनी हें करपाक लिगल कितें प्रोसेस आहा त्या लिगल प्रोसेसान वतले त्या ओनरा इतलीच एक शिटकावणी की तें तूं करता तें बरे भशेन करना हांगसर तुका एक थोडो बंद कर थोडो टायम माग गांवचे वटेन आपूण तुमचे पांय पडटा आनी आपूण हें शिफ्ट करता आपल्याक थोडो अल्टिमेटन टायम दिवचो
हें तरी तूं एक रिक्वेस्ट कर. तूं अशें दादागिरी करून गांवा फुडें हें करनाका. तूं एग्रीकल्चर करपा येयला तो एग्रीकल्चरच कर. अशें वायट गोश्टी हाडून गांवां एकमेका भितर कोपिसांव करनाकात. इतलें तुका ओनरा जिमी हेका आमचें रिक्वेस्ट आसा आनी पंचायती कडच्यान डायरेक्ट शिटकोवणी आसा. तूं हेजेर कितें तरी तोडगा काडपा प्रयत्न कर. गांवच्या लोकां वांगडा खेळनाका. हांव आनीक हांव सांगूंक शकता, जेन्ना पळय आमकां आमची घराची जेन्ना वेस्ट वयता तेन्ना हेल्थ येता आनी आमचेर सगळी कंप्लेनी करता, वेस्ट वाऱ्यार सोडल्या तुमकां अशी फायन मारतले तशी फायन मारतले. आनी कांय ज्यो आमकां सर्टिफिकेट दिवपाच्यो आसा त्यो सुद्दां ते दिनात, वेस्ट आमी भायर सोडटा म्हणून. आनी ह्या तितले वेस्ट सोडला ते खंय वयता वेस्ट, हेजे हेल्थाचो दोळो नाही काय ते हेल्थ हे पळोवंक शकना येवन, हेल्थान येवन रिपोर्ट कितें दिवपाक जायना हांगा, हे दिसपाक जाय हेल्थाक. काल सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो की तुम्ही घरांचे उदक वापरता ते नळाचे वापरच्या पेक्षा तुमची बांयो आसा तेजे यूज करा म्हणून. ते सगळे गाडी धुवपाक जावं आनी कितें यूज करता ते बांये उदक यूज करा म्हणून. आतां हे जे तेंगे डस्ट आसा तेंगे डुकरांचे ते सगळे न्हंयेन वयता आनी ते आमच्या बांयेन जिरवण जाता. ते उदक आमी कशें करून घरान यूज करपाचे. सीएम सर सांगता सगळे, पण सीएम सराक हे गांवांनी जाता ते कांय खबर नासता. सो हेजेर मातशें लक्ष दिवन जावं खंय कितें फुडें हें काडपाचें सोल्युशन. हांव आशा गांवकर आनी म्हजें घर हे पिगरीचे फक्त एक 200 ना 300 मिटर 200 मिटर लागीं आसा. आनी म्हाका ह्या पिगरीचो भरपूर त्रास जाता. घाणीन तर आमच्यान रावपा जायना. आनीक सांगपा म्हणल्यार ही सगळी हे पिगरीची सगळी वेस्ट आसता हे सगळी सबंद तेगे एरियेक उदक बीन सगळें कलेक्ट जाल्ले कडेन आसा. आनी ही सगळी ब्रिडींग प्लेस आसा. हे ब्रिडींग प्लेसाचेर हांगा कसली मलेरिया चिकनगुन्या डेंगूची कसली जळार जावन सगळो गांव सुद्दां काबार जावपाक शकता. आनी हे इतले आसतना आमी प्रोटेस्ट केले. 1 वर्सा पयलीं आमी इन्फॉर्म केलें सगळ्यांक, जाल्यार सुद्दां ही एनओसी आसा ती रिवोक करपाक मागली. जाल्यार सुद्दां तेणी तांकां कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेल्थ जावं पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंच्यान सगळ्यांक तांकां क्लीन चीट दिल्ले कडेन आसा. म्हणटा ही कन्सर्न ऑथॉरिटी हांगा येवन कित्याक इन्स्पेक्शन करनात. हांगा येवन तेणी पळोवची न्ही. एक सादें कोणी उदक सोडलें जाल्यार तेचेर एक्शन जाता. आनी हे येदी व्हडली इतली उदक स्टोर जाता आसतना ती तेचेर कशी सुपरविजन करनात. आनी खंयच्याय कंपनी हांकां नाका वत. हांव एक नर्स आनी हांव काम करतालें. कोणालें उदक जर भायर व्हांवता बिवता जाल्यार आमी तेंचेर एक्शन घेतालीं. आतां ती कित्याक सुपरविजन करनात. म्हागे एकच रिक्वेस्ट आसा, हे हेल्थ डिपार्टमेंटान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हांगा येवन स्वता दोळ्यांनी पळोवचें आनी हेजेर कितें तो तोडगो बेगिनाच बेगीन काडचें. आनी हांगा जर कितें जर जालें फाल्यां सकाळीं कसलें दुयेंस जर येयलें, कितें जालें डेंगू जालें मलेरिया जालें, आमी हेल्था कडेन वचपानात. आमी हांगाच मरतलीं आनी तुमचेर घालतलीं. हेजेर तुमी जाता तितले बेगीन लोक सगळे एग्रेसीव जाल्ले कडेन आसा आनी तुमी हेजेर जाता तितले बेगीन तोडगो काडचो. आमी फुडें ह्यान मुखार कितें करता तें आमच्यान सांगपा जायना.